विजयान आपले घर सरकाराचे सुवाधीन करचें ह्या स्टेटमेंटाक घेवन विजय सरदेसायान बीजेपीच्या दामू नायकाक वडीर काडला। म्हजें घर सरकाराक दिवपाक तें कितें शेतकारा बरोबर एकवार केल्लें? माय तापता त्या वेळार मनशाची नेरवां फ्राक जातात। दामूची केस नेरवां फ्राक जाल्ल्याची केस। विजयान दामूची मानसिकताय सांगल्या। फातोड्डेची होलसेल फिश मार्केटा कडली जमीन ट्रक टर्मिनला खातीर घेतल्या। ही जमीन मूळ कुळां आनी शेतकारांक परत दियात अशें विजय सरदेसायान मागलेलें। विजयाच्या स्टेटमेंटाक जाप दितना दामू नायकान सांगलें, विजयान आपलो बंगलो आदी सरकाराची सुवाधीन करचो। हे सुंदो पसंदीत विजयान दामूक एक सल्लो दिला आनी तेचे बरोबर उपाधी आयकात। ताणें पयलीं बंगलोय पयलीं परतो करचो पडटलो। तोय शेतान बांदिल्लो आसा, तोय पण ताणें पयलीं आसा तोय परतो करचो आनी मागीर तें उलोवचें। अरे भाजपाचो अध्यक्ष मरे मातशें कितें तरी दवर मरे। हो जमनी रिटर्न करपाचो सब्जक्ट हो विशय हाडलो कोणें? ताणें हाडलो। ताणें सांगलें की सजेशन आपूण दिता ती जमनी दिता म्हणून सांगिल्लें। हांवें केन्नाच जमनी दिता म्हणून सांगूंक ना। हांवें जमनी ट्रक टर्मिनसाक वापरल्या ताजे विरोधान स्टँड घेतलो। हांवें घेतिल्लो तेन्ना हांव नवो आमदार जाल्लो। तेन्ना फादर बिस्मार्क म्हणून तो येवन ताणें मिटींग घेतली थंय। थंयचे शेतकार अजून जिते आहा आनी हो आमदार जो पडलो 3दा तोय जितो आहा। ताका याद आहा जाल्यार नकळो तो विचार थंय। आनी इश्यू केलो की आमी हांगा ट्रक टर्मिनस येवंक दिवचें ना। मागीर आमी झगडले आनी तो ट्रक टर्मिनस बंद उडयलो। आतां फॉर द पर्पज ऑफ एक्विजिशन जी जमीन एक्वायर केल्ली ती त्या पर्पजाक वापरूंक ना म्हणून एक ग्रावंड की जमीन रिटर्न करची म्हणून हें ताणें म्हणलां आनी तो व्हडलो सारको व्हडल्या पक्षाचो व्हडलो प्रदेशाध्यक्ष तो म्हणटकर तो मुखेलमंत्री ताजें आयकता। कशें आयकता तें तुका सांगलां हांवें। ताणें ताका पेट्रोल पंप दिला बीन तो पेट्रोल पंप कांय ऑप्शन जावंक ना। ताणें ताका दिला आनी ताका नांव दिलां बेस्ट ऑप्शन म्हणून। हें बी सगळें ताणें केलां। म्हणटकर हांवें म्हणलें की हो जर इश्यू ताका फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार हांवें लॅटर बरयलें कोणाक मुखेलमंत्र्याक की तुजो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा ती जमीन परती दिवची, हांवूय म्हणटा ती परती दिवची आनी शेतकारांक जमीन परती दिवची म्हणून। सो हांवें ती म्हणलें आतां तो म्हणटा हांवें घर परतें दिवचें तें शेतकारां बरोबर एक्वायर केल्लें तें ताजेर हांवें घर बांदलां। कितें आसा म्हणटा तो सारको ना खरें चॅक करचें पडलें कितें घुसपलां कितें तें म्हाका कांय कळना। केन्ना केन्ना हे जॉयंट वेंचर आहा पळय ते मनशाक आवटो करतात। आनी माय तापला म्हणलें जाणा तुमी मे म्हयनो अजून सोंपूंकूच ना। जुनान पसून मे म्हयनोच आहा पावसूच पडना। तो माय जेन्ना तापता तेन्ना मनीस कितें ताजें नेरवां फ्राक जाता। ही नेरवां फ्राक जाल्ली केस ही। घर परतें दिवपाचें खंय कोणाक दिवपाचें? हांवें म्हज्या बापायक दिवंक जाता, भाटकाराक दिवंक जाता, सुवारीशाक। तातूंत दामू नायक खंय आयलो मदीं? कितें सारको आहा मरे तो कितें तुमी विचारा मरे ताका बाबा एक कितें उलयता काय नाजाल्यार तो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो हो आयिल्लो कोण रे तो सुपरिंटेंडंट ताका सांगता हांव ते मानिकोमाचें एक हें घाल म्हणून हांगा IPHBचें एक सेल फातोर्डानूय जाय पडलें काय म्हणून कळना म्हाका कितें उलोवप। चिंतून उलया म्हूण सांग मरे ताका। दामू नायक इतले लेवलाचेर पावूंक शकता म्हणून म्हाका शॉक जालो हें आयकूनच। तूं परतें दी म्हळ्यार कितें ती घर परतें दी कोणाक दिवं? म्हज्या बापायक दिवंक जाता, बापूय गेलो वयर म्हजो। कोणाक दिवं आतां? सुवारीशाक दिवं? दामू सुवारीशाक सोयरो कोण कितें आतां उलयता तो? फातोड्ड्या PPP तत्वार कसलोच प्रोजेक्ट येयल्लो नाका। हाचे आदी हेर सुवातांनी PPP तत्वार कितें केलां तें आमी पळयलां। आमकां जाय तो बरो बस स्टँड, 5 स्टार हॉटेलांची गरज ना। फातोड्डेचे जमिनीचेर लूटमारी करपाक दिवचे नात, विजयान सांगला। फातोर्डा PPP मॉडेलाचेर करून दिवचेच ना, तेज नो क्वेश्चन। गव्हर्मेंटान आमकां दाखोवंक ना मॉडेल, तें एक स्कॅम आनी आमी फातोर्डा PPP मॉडेलाचेर बस स्टँड करून दिवचे ना। आनी कोणूय करून गेलो जाल्यार ताका आमी सारको मुळांतल्यान उखलून भायर मारतले। हें हांवें एसेंब्लीन सांगिल्लें आहा। देर इज नो क्वेश्चन ऑफ PPP मॉडेल बस स्टँड इन फातोर्डा। वास्को ते करता, लोकांची कंप्लेंट आहा रियल इस्टेट स्कॅम, सगळी FIR बिल्डराक दिता, येदेशें गूड बांदून दिता। तें करपाक आमकां सरकार नाका। सरकाराचे पयशांक सरकारान करूं येता आनी आमकां बस स्टँड जाय, उगी 5 स्टार हॉटेलां आनी कितें हें तें
जमनीचे 300 FIR हांवें करून दिल्ली हांकां लुटपाक न्ही इलेक्शनाचे पयलीं ते आमी अलाव करचेच ना. दे वील फेस अ पब्लीक एज्युकेशन व्हेरी क्लियर.